I welcome you for this inaugural ceremony. हांव आमच्या सगळ्या चीफ गेस्टांकूय हांगा वेलकम करता आनी वेलकम करता आसतनाच तांचे आभार व्यक्त करता, कित्याक की स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी विजय सरदेसाय तशेंच आमचे चीफ मिनिस्टराच्या हेल्पान आमकां इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमाक जागो हो प्राप्त जाल्लो आसा. आयज फर्स्ट टायम त्या जागो मेळून आयिल्ल्या कारणान तांचे हांगा हांव आभार व्यक्त करपाचें अशें म्हाका दिसलें. तशेंच GCL इतली वर्सां आमी करता, हें वर्सान वर्स बरें जायत वता आनी मुख्य म्हणल्यार गोवा क्रिकेट एसोसिएशन ₹1 खर्च करनासतना हें GCL हें जाता विथ प्रायवेट पार्टिसिपेशन. ह्या वर्सा तें आनी बरें जाता आनी म्हाका दिसता फुडल्या वर्सा हें बरें बरें जायत वचून निमाणो एक प्रॉफिटेबल वेंचर जावन वतलो. GCL ऑर्गनायज करता. आमकां हे फंक्शनाक मुख्य चीफ गेस्ट अशें मेळ्ळेले गोंयचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर विजय सरदेसाय, स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाबू आसगांवकर, गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे अध्यक्ष सूरज लोटलीकर, सेक्रेटरी दया पागी, ट्रेजरर जमीर कोरोल, सय्यद जाफरी, तशेंच GCLचे उपाध्यक्ष आनंद नायक. हांगा जेन्ना जेंचो सत्कार जाता आमचे आदले गोवा क्रिकेट एसोसिएशनचे अध्यक्ष आसात दयानंद नार्वेकार, रमाकांत खलप, चेतन देसाय, विनोद फडके आनी आतां वाटेर आहा प्रशांत जोशी. ही जी अध्यक्ष आमचे सूरज लोटलीकर आहा, जे फायनान्स आमी जे हांगा कार जावं बाकीचे जो खर्च आहा सगळो आमी GCL करता. गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे आमचे हितून कांय फायनान्स ना. म्हाका दिसता 70 ते 80 लाख सुद्दां हे ऑर्गनायझा खर्च जाता. चड करून म्हाका दिसता की आमचे सूरज लोटलीकर आनी विजय सरदेसाय यांच्यांनी चडशे करून हांगा आमकां फायनान्स हेल्प केल्लें आहा. दुसरे वटेच्यान सत्कार कित्याक करपा जाय अशे काही लोकांचे विचार आशिल्ले. गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे हिस्ट्री भितर इतिहासा भितर पळयत जाल्यार आमकां अर्द्या लोकांक खबर ना की पयलीं कोण अध्यक्ष जाल्लो तो. पयलीं गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचो अध्यक्ष जालो रमेश चौगुले, तेजे फाटोफाट जालो रमाकांत खलप, सेंट्रल मिनिस्टर आशिल्ले ते. उपरांत जालो प्रशांत जोशी, तेजे फाटल्यान दत्तराज सालगांवकर, मागीर जाले गोंयचे आदले मंत्री दयानंद नार्वेकर, जेणे चडांत चड हांगा वर्सां अध्यक्ष रावला. 12 ते 13 वर्सां ते अध्यक्ष आशिल्ले. तेजे उपरांत जालो विनोद फडके, चेतन देसाय. हे लोकांक गोंयचे इतिहासा भितर जो इतिहास जो घडयता तो कोणूच केन्ना लिपोवंक शकना. स्वता आमकां हांगा मेंबरांक खबर नाशिल्लें की ही हिस्ट्री भितर कोण कोण अध्यक्ष जावन गेले ते. म्हाका दिसता की गोंय क्रिकेट एसोसिएशन सदां हे लोकांची तोखणाय करतले आनी हे जो हांगा स्टेडियम जाला फूल कंस्ट्रक्शन जाला
हे दयानंद नार्वेकर आसतना हेणें हें केल्लें आशिल्लें. म्हाका दिसता की तांकां ताळयो मारपा पडटल्यो आमकां सगल्यांक. आनी तेंचे अंडरूच आमी सांग्यार बी स्टेडियम घेतलेलें आहा. सगळ्या गोंयचे लोकांक तशेंच GCAचे क्लबाचे रेजिस्टर मेंबर्स, तेचे अध्यक्ष, तेंचे वांगडी सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. Ladies and gentlemen, let's recognize him. Let's clap for him. At the outset, let me thank the organizers, the present committee of Goa Cricket Association, for remembering the past presidents who contributed to some extent towards the development of cricket in Goa. I was privileged to work first with Ramesh Chowgule as Vice President of Goa Cricket Association. We put in 2 terms, 3 years each, and later, after Ramesh completed his 2nd term, I became the president, and again I had 2 terms, and during these 6 plus 6, 12 years, we both and our colleagues on the GCA, we fought for giving status to Goa cricket. We wanted Goa to shine in the comity of all states, play in the first class tournaments, and seek recognition for Ranji Trophy. We achieved all these objectives, and later on we said enough is enough. We have done our best. Let the others take over, and that's how new committee came in. And I'm happy that the people who came afterwards did much better. We see it in these terms of this beautiful stadium created here. My friend Dayanand Narvekar, credit goes to him. And then the present committee, as I understand, they are trying to develop stadiums elsewhere in Perne, in Bicholi and South Goa and so on and so forth. I wish you all the best. Only one dream remains. One of our players, a Goan cricketer, must find a place in the India team, and hope that we achieve that status one day or the other. I'm very happy to be here with all of you on a very good evening, where all the club members, club representatives and the guests have come. And I'm more thankful to Akbar Mullah that he personally sent an invitation to me long back. I said I must come because there are 2 young ministers also who are equally dynamic, and I feel more comfortable with them. Leaving aside GCA as such, I don't want to speak much more because I had been with GCA for a very long time, and you have talked about my association with GCA. I am very happy, I am very grateful to Akbar Mullah, especially the president of GCA. They thought that they should felicitate the ex-president. If I remember correctly, we had a big function one day, long back, in Hotel Fidalgo, where we had felicitated all the ex-GCA president during my tenure. So it is an honor to come back to the institution where I have worked. All of you have kept cricket alive in Goa with your hard effort, sincerity, toiling on the ground. And to meet all of you, I am grateful once again to GCA for having called me. And I am very grateful to all the club members for giving me a good reception. आज खरें म्हणशीत जाल्यार हो जो भोवमान म्हाका मेळ्ळा, म्हाजें इतलें त्या बद्दल हांव GCAचे आनी स्पेशली अकबराचे आभार मानता. कित्याक
हांवें खरोखर ह्या GCA खातीर आनी पयशे जाले तुमच्या खातीर हे सगळें हांव मॅनेजरशीप हें बी घेवपाक पावलो. म्हाज्या आयुश्यांतलो सगळ्यांत व्हडलो क्षण म्हणटात तो ज्या वेळी हांवें मॅनेजर म्हणून वर्ल्ड कप जिखलो. म्हणजे हांवें न्हू टिमीन जिखलो. आनी खरोखर तेन्ना तुमकां एक सादी गोश्ट सांगता. हांवें 2007 जेन्ना हांव इंग्लंडाक गेलो अंडर-19 तेन्ना हांव गेल्या बरोबर स्टार्टींग विराट कोहली आनी इशांत शर्मा आसलो टिमीन. गेल्या बरोबर स्टार्टींग हांव पयलीं एनावन्स केलें टिमींक, कित्याक ते भुरगे आसले की जो 50 मारतलो ताका 50 पावंड, जो 100 मारतलो ताका 100 पावंड, 3 विकेटी घेतलो ताका 50 पावंड, 5 विकेटी घेतल्या 100 पावंड. हांवें जे म्हाका मेळटाले पयशे तेतूंतले तांकां वाटले मागीर. आनी तुमकां तेजो एक सादो एक उदाहरण सांगता. विराट कोहलीन तेन्ना एक 100 मारलेले आनी एक 93 मारलेले. आनी हे जे ते 93 मारले तेन्ना ताका हांव म्हाज्या हेच्या प्रमाण 150 पावंड दिले. तो म्हाजे कडेन आयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, सर क्या कर रहे हो, 7 रन केले, मेरे 50 पावंड नहीं दे रहे हो. मागीर म्हाकाच दिले आनी हांवें ताका 50 पावंड दिले. आनी हांव जेन्ना टिमी वांगडा गेला अंडर-19 तेन्ना हांवें प्रत्येक फावटी तांकां म्हाज्या मार्फत हांवें तांकां पयशे दिल्ले आहा. हांव दुसऱ्या इंडियन टिमी वांगडा गेला म्हणल्यार हांव जितलो कम्फर्टेबल आसतालो अंडर-19 टिमी वांगडा तितलो हांव इंडियन मेन टिमी वांगडा सुद्दां कम्फर्टेबल नासतालो, कित्याक ते मातशे हाय-फाय प्लेयर. आनी हे सगळे घडटाना म्हाका म्हाजे जे कलीग आसले तेंचो सारको सपोर्ट लाभलो. तेंच्यांनी म्हाका खूब मदत केली आनी म्हाका सांगलें तूं अशेंच काम करीत राव म्हणून. हांव ह्या बद्दल सगळ्यांचे आभार मानता. आमचो GCAचो प्रेसिडेंट अकबर मुल्ला, GCA GPLचो प्रेसिडेंट, तेंचे आभार मानता. आनी हांव एकूच हे करता की जय क्रिकेट, जय GCA. ताळयो मातशें कमी जाता. Keep on clapping. Let's motivate these people because of them we are all here today. It's a great honor by Goa Cricket Association to felicitate the ex-president. Whatever we have done is by the blessings of the predecessors that we could carry on with the mantle of the presidentship to Goa Cricket Association. We have tirelessly worked for the development of Goan players. Like one of our presidents has said, that it would be an honor and pleasure to see a player in Indian side. But our players have really should work hard to see that they achieve this feat. But we still have an honor of a lady being in an international team, that is Shikha Pandey. And it was during our tenure that she could manage to do this. So we expect all our fellow players to really work hard and see that they at least make a mark to the Indian side. I thank the GCL President, Mr. Akbar Mullah, and also the GCA President, Mr. Suraj Lotlikar, for remembering us. And as said by Mr. Akbar Mullah, that they have not retired us and neither they are going to give us pension. I hope they do it very soon. Well, this Goa Cricket Association was a very, very small body, and somewhere in the late 70s, it was Mr. Kishore Angle who was manning the Panjim Gymkhana, came to me and he said, it's time that we take over this association. I said, take over? What do you mean by that? He said, this association is run by, first it was run in Margaon by Bapalal Gosalia, followed by, I think, if I'm not wrong, it was Prakash Timlaw. And they were not able to handle it. There was no promotion of the game, nothing. And we had a lot of youngsters, upcoming youngsters who wanted to come out and play for the state. So in that situation, we took over the Goa Cricket Association in our hands under the presidentship of the veteran, Vasco veteran cricketer,
Mr. Atmaram Shetye. Vice President was Professor Malkarnekar of Chowgule College, and Kishore Angle being the secretary. We had just about 173 or 178 rupees as cash balance. आज चड खुशी भोगता. पयले सुवातेर जो GCL लीग जाता, GCL जाता 2019, तेजे भितर जे पार्टिसिपेट जातले सगळे टिमी आनी प्लेयर्स तेंचे पयले सुवातेर हांव तांकां शुभेच्छा दिता. बऱ्यांतली बरी गेम तेंच्यांनी दाखयची म्हणून. आनी तशेंच जो अध्यक्ष आमचो बाब सुरज लोटलीकर आहा तेजें अभिनंदन करता आनी अकबर मुल्लाचें अभिनंदन करता. सुरजान जेन्ना प्रपोजल हाडलें की थंय क्रिकेट स्टेडियम करया म्हणून, आमी लगेच तेजेर डिसिजन घेतलें आनी विजय बी म्हाका म्हणपा लागलो की थंय व्हडलो बरो इंटरनॅशनल लेवलाचेर क्रिकेट स्टेडियम करया, कारण आमच्या गोंया भितर इंटरनॅशनल लेवलाचो क्रिकेट स्टेडियम ना. आनी सुरजान ती जबाबदारी घेतली. सुरज जो एक प्रामाणीक मनीस, GCA तेज्या हातान आसा आनी ती वेवस्थीत चलतली हेजे बद्दल डावट ना. कारण तो एक म्हणटा ती पयशा बद्दल आनी हेजे बद्दल तो करप्ट न्ही, सारको इमानदार असो मनीस आनी जें करून दाखोवपा आनी करून दाखोवपाची करून घेवपाची ताकद आहा. म्हणून हांव तेन्नाच एग्रीड जालो कोणा सुरजाक की हांव फुडाकार घेतलो आनी तें करून घेतलो म्हणून. आनी आतां दिल्ली, आतां तुजी जबाबदारी. तो इंटरनॅशनल स्टेडियम नाल्यार म्हाजी फकाणां करून उडयना ग, तें घेवन तुमकां दिला, जागो दिला, तें काम तुजें करून घेवपाचें. गव्हर्मेंटाक कितलें जाय तितलें दिवपाचें तुमचे कडेन हांव जाता तितलें हांव तुका सपोर्ट करपाक तयार आहा. पण तुमी एक तरी चॅलेंज घेयाय, कारण आतांच हांव तुमचें पळयता. म्हाका दिसता आतां आमचे भारताक सुद्दां खेळपाक प्लेयर तयार जातले हेजे बद्दल डावट ना. आमचे आतां एक प्लेयर तर तयार जालात, आमचे ती पांडे, शेखर पांडे ती जाल्यार. तशेंच आतां आमच्या भुरग्यां भितर जावपाक जाय आनी ते वयतले अशें म्हाका दिसता. तुमी तशें धरिताला. आतां तुमची म्हाका खूब आनंदाची गजाल एक लागली की तुमी जितल्यांनी GCA भितर काम केलां आनी अध्यक्ष जाला तेंचो हांगासर सत्कार घडोवन हाडलो. म्हणून हांव मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन स्पोर्ट्स बरो मुखार व्हरया. तुमचो क्रिकेट GCA हांव शुभेच्छा दिता आनी जो बरो प्रेसिडेंट तुमकां मेळ्ळो आहा त्या दृश्टीन हो GCA मुखार व्हर. आनी म्हाजी रिक्वेस्ट तुका जाता तितलो हो इंटरनॅशनल जो क्रिकेट स्टेडियम आहा तो तयार कर, नाल्यार म्हाका थंयचे काडटले, दाणयतले म्हणटाले. बाबू बेश्टो सांगता म्हणून हांवें तुज्या आदाराचें हांवें तुका दिल्लो आहा. करून दाखय की गोंयान हें आमचें नांव जाय आनी हो इंटरनॅशनल स्टेडियम आमकां दारगड आयिल्लो जाय. पयले सुवातेर गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक आनी अकबर मुल्लाक परबी दिता की तांणी सगळ्यांचे आदले प्रेसिडेंटांचे सत्कार केले म्हणून. कित्याक तांणी सगळ्यांनी कॉन्ट्रिब्यूट केल्लें आहा आज क्रिकेट गोंया हे स्टेजीचेर हाडपाक. आतां सगळे राजकारणी, सगळे पक्षाचे राजकारणी, बाळू फडकेन म्हणलें की आमचो MGचो मंत्री म्हणून बाबू आसगांवकर. बाबू आसगांवकारान आपल्या भाशणान सांगलें खंयचे पक्षाचो मंत्री तो आनी खंयचें कितेंय जावंक शकता म्हणून तें सांगलां ताणें. पूण हें कितेंय जावंक शकता तातूंत आमी खंयच्याय पक्षान आसूं क्रिकेटी खातीर एक जातले आनी एक जावपाची गरज आहा. आनी हें जर ना जाल्यार क्रिकेट गोंयान फुडें वचपाक शकना. आज जेंचे सत्कार केले ते विविध पक्षाचे म्हळ्यार थोडे स्पोक्समॅन आहा, थोडे ऑफिस बेरर्स आहात. पूण क्रिकेटी खातीर सगळे एक जातात. क्रिकेट इज नॉट ओन्ली अ पॅशन, इट इज अ रिलीजन, द बिगस्ट रिलीजन इन इंडिया टुडे. सो अशें जेन्ना क्रिकेट एक व्हडलो धर्म कसो जाता जो सगळ्या भारतीय लोकांक एकवट हाडूंक शकता, जांकां संघटीत करूंक शकता, जाल्यार ही क्रिकेट गोंयांतूय ती फुडें वचूंक जाय. गोंय म्हणटा तें इन एनी केस वी आर ब्लेस्ड विथ नेचर, वी आर ब्लेस्ड विथ इंटेलिजन्स, वी आर ब्लेस्ड विथ एवरीथींग. बेस्ट क्वॉलिटी ऑफ लायफ म्हणटा गोंयान आहा अशें म्हणून नॅशनल कमिशन ऑन पॉप्युलेशन म्हणटा. अशें सगळे बॅकग्रावंडान गोंयान क्रिकेट फुडें व्हरपा खातीर गोंयच्या सरकारान बाबू आसगांवकारान बाब सुरज लोटलीकराचे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिल्ली आहा. आनी बाबून आतांच तुमकां सांगलां की जमीन एक्वायर केली म्हणून तो पडलो म्हणून एकदां. सो बाबूक गोंयचे क्रिकेट असोसिएशनाचे सगळ्या क्लबांनी एक उतर दिवपाची गरज आहा की फुडलें इलेक्शन तो जिखतलो स्टेडियम आयलो म्हणून.
हें जावपाक जाय की फुडलें इलेक्शन तो जिखता खंयच्याय पक्षाक रावूं तो, पूण तो जिखपाक जाय की बाबा ही जमीन ताणें एक्वायर केल्ली आनी ही जमीन एक्वायर केली आनी ताजेर स्टेडियम आयलो आनी ते स्टेडियमा खातीर ताजें धारगड फॉरवर्ड वतलें म्हणून तो जिखूंक जाय. हें चड गरजेचें. आनी हें करपाक आमी बी ताजी जमीन कन्वर्ट केल्ली आहा तुमची. ओगीच कन्वर्जनां जायना त्या दिसांनी. गोवा क्रिकेट असोसिएशन धपक्याक इतल्या लाखांनी स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट केले आनी आय एम फेसिंग अ केस इन द कोर्ट. सो आमकां कोर्टानूय उबें रावचें पडत एक दीस तुमचे खातीर, कित्याक तुमची जमीन कन्वर्ट केल्या म्हणून. आनी आमी तातूंत कांय पर्सनल बेनिफीट एकूय नया पयसाचो ना आनी एक्सपेक्टेशनूय ना. पूण एक आमकां सगळ्यांक जें सगळ्यांचें स्वप्न बाबून म्हणलां की क्रिकेट स्टेडियम येवचो, गोंयचो एक प्लेयर आमच्या देशाक खेळचो. आनी गोंयांत आमी येदें धाकटो प्रदेश आसून पसून आमचो डिफेन्स मिनिस्टर गोंयच्यान जावंक पावलो, जाल्यार क्रिकेटीन एक प्लेयर कित्याक जायना. आनी कित्याक जायना तें म्हाका कळना. राजकारणा खातीर जर जायना जाल्यार वायट तें. राजकारण म्हणटा तें स्पोर्टिंगली खेळपाची गरज आहा, पूण स्पोर्टान राजकारण आसूंक जायना. ताजे खातीर म्हाकाय अशें दिसता की सगळ्यांनी एक जावन फुडें वचूंक जाय. फुडें वचना तर तूं जाल्यार एक खंयचो तरी ब्युरोक्रेट येवन तुमचे तकलेर बसतलो. आनी हो गोवा कॉर्पोरेट लीग जो सुरवात केला ताजें बी पास्ट कितें आसूं, फुडें बरें आसूंक जाय. हें अकबर मुल्ला हे वर्साच्यान बरें करूंक शकतलो आनी हें करपाक जो कितें सपोर्ट जाय तो आमचो सदांच सपोर्ट आसतलो. It really gives me an immense pleasure to propose a vote of thanks. Today for the inaugural function we have got a chief guest, Honorable Minister for Town and Country and Agriculture, Government of Goa, Sri Vijay Sardesai sir. On behalf of Goa Cricket Association and Goa Corporate League, I take this opportunity to thank you, sir. I take this opportunity to thank our guest of honor, Honorable Minister for Tourism and Sports, our very own Mr. Manohar Urfa Babu Azgaonkar. On behalf of Goa Corporate League, I also like to thank you, sir. We are quite fortunate to have this special invitee for this function, Mr. Naved Jaffrey, a well-known actor and good anchor, who has flown all the way to make this function a great success. On behalf of Goa Corporate League, I would like to thank you, sir. I am grateful to our President of Goa Cricket Association, Mr. Suraj Lotlekar, sir, Mr. Chetan Desai, Mr. Vinod Fadke, Mr. Akbar Mullah, and all my managing committee members. Without your help, this would not have been a great success. Thank you very much, sir. I would also like to thank today's all felicities, all our past presidents, respected Prashant Joshi, Ramesh Chogle, Dattaraj Salgaonkar, Ramakant Khalap, Advocate Dayanand Narvekar, Vinod Fadke, and Chetan Desai, sir. All the corporates, those who are participating teams, DY Patil, ONGC, Air India, Vijaya Bank, IOC, Tata Sports, RBI, and Goa Alliance, with the owner of MS Lotlekar, Jewelers Washco. Special thanks goes to Village Panchayat, Pena de France and Sarpanch, also Police Inspector and Porvorim Police Station, members of the press, electronic media, especially print media, all the club associated to the Goa Cricket Association, all the president and the secretaries. Our gratitude goes to all the sponsors, Dalton Group, Grand Hyatt, Chogle Industries Private Limited, Rizara Group, Foster's Water, Royal Stack, Mega Cricket Gear, Kingfisher, Doubletree, Pride Hotels, Group Priority, Models Construction, Bombay Adda, MS Lotlekar and Jewelers, associate your trusted partner, Decor Limited, B&F Construction, Hilton, Doubletree Arpora, Coca-Cola. Last but not in the least, all those who are directly and indirectly associated to make this our corporate league a great success.